जाला, हुंच्यान आलोला, हुंच्यान दोलोला, कोण बोर कांत म्हळ्यार, कोण बोर एक्टिंग केला, कोण बोर कित केला, कोणागे हेळ बोर जाला, ते सगळें तुमकां खबर आसतली न्हू. आयज आमी प्रायज डिस्ट्रिब्युशन करताय आनी पयलो आमी कन्सलेशन प्रायज दिताय आनी पयलो आमचे मद येता कन्सलेशन प्रायज व्हरपाक बाब बारीक आनी तेगे हेळा पार्टी नांव दाखय नासतना बाब बारीक आतां सोडसोडीत बेगीन स्टेजीचेर येवपाचें आनी आपणाचें सर्टिफिकेट पडटा घेवन दाखोवपाचें. तुजो इंटरव्यू घेवंक सोदता हांव. ओके, तुका आतां फर्स्ट प्लेस मेवला, तुका कशें दिसता, तुजें फिलींग कितें? मुगे फिलींग चोय, मुगे फिलींग म्हळ्यार मरे सारकें बाबा तुजें फिलींग. अच्छा, मुगे फिलींग प्रायज मेळो ते तुका 1000 जाण घरा हाडले कित्याक? तेगे हेड बोर हा म्हूण सांगो तूं आतां कित्याक लागून झगडटा? तूं कितें बेस्ट एक्टर मध्ये म्हाका मेळोंक जाय आसलो. बेस्ट एक्टर तुका कोणें सांगला तुका बेस्ट एक्टर मेळोंक जाय म्हूण? जजान सांगला ना रे, लोकांनी सांगला ना रे, जाल्यार आले कित्या मध्ये हांवें हात नासता एक्टिंग केला, बेस्ट एक्टर मेळोंक जाय. ओ तुका हात ना? ना, आतां आयले हांवें हात नासता एक्टिंग केला. ओ म्हणजे सेंटिमेंटल एक्टिंग. तर तुवें बरीच कांत म्हटल्या आसतली, बरीच डायलॉगा मारले आसतली. ना रे, ती म्हाका म्हणून मेलो न्हय. ती मेळोंक ना? ना. कित्याक? कित्याक हांव मोनो आसलो न्हू. आं, मोनो आसलेलो. तुका सगळे हात ना म्हूण किणटात, तांकां तुवें बरें रिएक्शन दिलां आसतलें न्हय? ना, तेंवूय म्हाका दिवपा मेलो ना. तें मेळोंक ना? कित्याक? कित्याक हांव बेलो आसलेलो. बेरो आसलेलो. ओके, म्हणटच तुवें बरी डायरेक्शन फॉलो केलां आसतलें न्हू? एका जाग्यार सावन दुसऱ्या जाग्यार वचून रावला आसतलो तूं. ना, तेंवूय म्हाका करपा मेलो ना. तें ना? ना. कित्याक? ते म्हाका आंगोताय थंय हिंगा लावता. कित्याक म्हाका दित्ती पोनालो ना कुत्तो. ओके ओके, राव रे, तुज्या कुडीचो एकूय सांदो चलना जाल्यार तुका बेस्ट एक्टर अवॉर्ड कित्याक दिवंक जाय आसलो? कित्याक हांव जाणा बेस्ट एक्टर म्हणून. ओके ओके, तेंगे सोड मुगे फिलींग ना बाबा, राव राव, हेजे उरला. आतां तुमी सर्टिफिकेट पिजल्या ते तुका बरें दिसला? वय, म्हाका बरें दिसलो. वय, जाल्यार तुका खबर आहा तुवें त्या सर्टिफिकेट्साचो अपमान केला म्हणून? अरे अपमान आनी कितको रे, तूच एक पार्टीन ती सर्टिफिकेट मुको दिली, म्हणजे ती सर्टिफिकेट मुगे, हांव ती सर्टिफिकेट घेवन जाय तें कोतलो, हांव ती सर्टिफिकेट पिजतलो घरा कोण शोकेस मुगे सर्टिफिकेट. आतां तूंच तूंच म्हाका एक सांग, हांवें ती सर्टिफिकेट ऑन घराको शोकेसी धरून आनी तीन समज इंदूर इले आनी इंद्रान ती सर्टिफिकेट आयली जाल्यार तूं ते इंद्रागे इंटरव्यू घेवपाक वचपाचो? म्हणजे तुमगेर हुंदीर आसा तर? ना, सद्या ना, सद्या. पूण येयले समज येयले जाल्यार What is ते मुगे फिलिंग सांग बाबा बाबा बरें म्हाका एक सांग, तुवें जे आतां सर्टिफिकेट रागान दिसल्या, जरी तर तुका चॅक दिलेली जाल्यार ती तूं पिसपाचो? चॅक कित्याक पिसले? चॅक कित्याक पिसले? चॅक हांव मोगान बँके डिपॉझिट करता, पूण हिंग म्हाका राग येयला तेका लागून सर्टिफिकेट. फिलिंग सांग बाबा. राव बाबा, तुका आनीक कितें उलोवंक जाय? हांव आनी कितें सांगता बाबा, हिंग कितें जालां तें चोय मुगे काली सारकें मुगे 1.5 किला कालीस तेणी एकूच किरान पिसडून उडयली. सगळी व्हॉट्सएपाच्यान सगळी ऑनलायन फेसबुकाचेर लायव्ह आहा, लायव्ह आहा. आतां चोय सगळे अमेरिका, लंडन गोटीचे भितर खेळ नाही भर भरायचे पण लंडन सोडप कित्याक? लंडन गो लंडन मुगे माशान आसलेले, माशान तेणें म्हाका सांगलेलें आपूण तूं तियात्र घालून 1 लाख स्पॉन्सर दीत म्हूण. हासून दिला माशान, तूं पॉलिटिक्स करता, पॉलिटिक्स गँग पॉलिटिक्स करचे भाशेन तूंय थिंग पॉलिटिक्स करता. मुगलोय तें येतलो, हांवूय लंडन पावतलो आनी लंडन पावतले ते सर्टिफिकेट दिसले ते भाशेन तुका तुगे पासपोर्ट. तूं माशान आयलो खबर सांगो येयला तुज्या भायर मारली. बाबा तुका आनीक कितें उलोवंक जाय सांग. हांव मरे सारको जोड. आरे राव रे, हांव सांगत रे, हांव सांगता. हांव तुका कितें सांगतालो, म्हाका मरे सारकें म्हाका मरे खबर ना कांय पांच जंय बरयली केल्ली ती टायमा भितर जाल्या टायमा भायर जाल ती ती तुका खबर ना कित्याक? कित्याक हांवें ती पार्ट आनी कोणाक बरयना? हांवें बरोवंक तुवें बरोवंक ना. म्हाका मरे खबर ना मुगे पार्ट ती का ते बरें जालें जाल्यार खबर ना. तें तुका खबर ना कित्याक? कित्याक खातीर हांवें आनी कोणाक बरयना. ओके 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 मुगे पार्टी मरे एक्टींग एक्टींग तें बरें जालें जाल्यार म्हाका खबर ना. आतां हेंवूय खबर ना कित्याक? कित्याक मुगली पार्ट चोवपाक हांव येवन आसलो, हांव म्हणाल घरा गेल्लो. ओके पूण इतकें जालां रॉंग. ना ना बाबा राव, तूं आयज टिवीचेर येतलो. आयज सांजचे 9. ओके ओके thank you. जावं, म्हाका बरो न्यूज मेळ्ळो आयज. हय चल बाबा येता. फिलिंग फिलिंग सांगता तुज्यान फिलिंग फाल्यां बरो पळोवया. बॉम्ब जाणवलो सालवार केस जालो. ते थोडे रिपोर्टर येते जे की स्वता ते उजवाडा हाडनासतना फोटे हाती दाखयताय की आयज काल फोटे हाती छपता. आयज तुमी सर्टिफिकेट दिसले आनी सर्टिफिकेट अपमान केला. मुगे एकूच संदेश, जे पाशी एक फुटबॉल टीम एक टोर्नामेंट खेळपा वता तेतून चिंतून वयता कोण जिखतो म्हूण, पूण हारोप जाल्यार आपणें हार म्हूण मानून घेवन घार येता. तेच भाशेन एक स्पोर्टींग स्पिरीट आसूं जाय. कसले कॉम्पिटिशन भाग घेत जाल्यार स्पोर्टींग स्पिरीट आसूं जाय आनी समज ती ना जाल्यार ते कॉम्पिटिशना भाग घेवन कसलो फायदो ना.